मॅडम तुम्ही गोवा फॉरवर्डाचे कॅन्डिडेट आसा आनी आयज तुमी हांगा भाटी पंचायतीन विजीट करीत आसा. कसो आसा सद्या रिस्पॉन्स लोकांचो? सद्या आमी सकाळच्यान आतां सकाळ 8 भायर सरलेली. पयलीं म्हणल्यार आमी आमगेली मोगोळे ते शाळेन गेले. मागीर आमी प्रत्येक अशें जांबावलेच्यान सगळ्या भोंवत येयले. पयल्यार सगळें आमकां वयता शाळेन आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळे आसा. बरो सामको प्रतिसाद आसा आमकां लोकांलो. लोकांनी आमकां सांगलें आसा हांगा तुमकां 100% हें आसा म्हणून कांयच भिवपाची गरज ना आनी बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळे आसा आमकां. आनी तशेंच तुका कोणूय आतां कितें पयशे वांटूं कितें वाटलें म्हणून आमकां कांय फरक पडना. लोकांलो आमकां बरो रिस्पॉन्स हें आसा, प्रतिसाद आसा. आनी लोकांनी थरयल्लें आसा की आमी नाल्लाकूच वोट मारतलीं आनी ताका जिखून हाडटलीं म्हणून. आतां आमी पळयलें जाल्यार जाणटीं जावं नेणटीं अशीं सिनियर सिटीजन हँडिकॅप अशे लोक भरपूर जाण अशे भायर सरता. हेजे मागचें कारण कितें भायर सरपाक कारण? म्हणल्यार लोकांचें कारण अशें की लोकांक सामकें आतां वीट येयल्ली आसा. लोक चेंजीस सोदता म्हणून जायना जाता तितलो लोक भायर सरले आसा. कितें बदल करपा जाय म्हणून. ही गुंडागिरी आतां चड जाल्ली आसा. हें मातशें काबार करपा जाय म्हणून. आनी ह्या फावटी चेंजीस जातले अशें तुमकां आशा आसा? जातलें सामकें 100% जातलेंच अशें लोकांले आमकां हावभावाचें सगळें हेजेर आमकां कळ्ळें आसा की जातलेंच म्हणून जातलेंच. हांव सांगता 100% जातलें म्हणून. मागीर तुमी आतां डोर टू आतां सद्या बुथांनी तुमी विजीट दिल्ली आसा. कशे प्रमाणे लोकांचो हें आसा तुमकां प्रतिसाद आसा? सगळ्या पयलीं आमी आमच्या गांवांनी गोळे म्हणटा गांवांक नायके देव पांय पडले आनीक आमी वोट केलो. तेजे नंतर ठरयलें की आमी जांबावले वयचे. जांबावले देवाक पांय पडले, मागीर कुळदेवाक पांय पडले आनीक थंयच्यान आमी विजीट स्टार्ट केली. ती कळमा, केवणाक, कुरपें, हेतुले, साळजिनी, वेल्लें आनीक अशें दिसून येयलें की मुद्दाम जावन जे लोक जे आमचे कार्यकर्ते आसा, आमचे लिडर आसा ते म्हणपाक कांयच भिनाका तुमी, सगळे चेंजीस जाल्ले आहा. बरो रिस्पॉन्स आसा आनीक कांय भिवपाचें ना. आमी ह्या खेपे 100% चेंजीस जातले. आतां काल आमी एक एलिगेशन आयकून येयल्लें मेशून जें एलिगेशन केल्लें खंय तरी पयशे वांटपाचें अशे प्रकार घडले आसा म्हणून तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय कितें आहा, पयशे वांटपा खातीर तांची इतली पाळी येयल्ली आसा. जो आमचो स्थानीक जो आमदार आसा, तो मिनिस्टर आसा, तो डोर टू डोर भोंवलो. इतली परिस्थिती तेजेर येयली की कांयशे प्रमाणे आमच्या कॅन्डिडेट म्हणजे म्हाज्या बायलेचे कॅन्डिडेटाचेर सुद्दां तो उलयलो की जांबावले गेलो पूण तो देवळान वचना. म्हाका ह्या माध्यमांतल्यान ताका सांगन दिसता की एक बायल म्हणून पळय आसा, तेज्याय घरांत बायलो आसात की बायलांक एक बाबा एवरी मंथाक तेंचे एक प्रॉब्लम आसता. अशी परिस्थिती ती बायल त्या देवळान वचपाक इतली मूर्ख जर तो आमदार जो स्मार्ट म्हणटा आपूण मिनिस्टर म्हणटा ताका इतली जर भाशा कळना की तो तकलेन सुटलेलो आसा. आनीक पयशे म्हणटात पळय ते पयशे वांटूं आमकां कांयच फरक पडना. कारण लोकांक ह्या लोकांनी कितें धरलां, हे गृहीत धरलें आहा, हे लोकांक लाचार समजलेले आहा की होच सुभाष फळदेसाय सांग्यार बाजारांत म्हाका सांगतालो की आपूण जर अशें जर पावाचो कुडको जर उडयलो जाल्यार अशेंच कावळे येतले. म्हणजे सांगेकारांक जे पळय आमचे गरीब लोक आसा, ज्या मतदारसंघात ह्या ST लोकांनी जावं OBC लोकांनी जो पळय सांगे हो BJPचो हें बांदून हें केल्लो म्हणजे एकवटून तयार केल्लो मतदारसंघ, तो त्या लोकांक कावळी समजता की हेजींतल्यान दुर्दैव ना. म्हणजे तो पाव फेकतलो आनी आमचे सारके लोक पळय जे आसा ते कावळीशे आपल्या तेगे पावांक घेतले. पूण हे जे पळय तेणी कावळ्याचे ते पाव जे पळय फेकलेले, बांदेवाड्या सारक्या जावं केरी सारक्या जे पाव फेकलेले, हेका कोण भीक घालचे ना, हे 100% आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आसा, आतां तुमी सरपंच जाल्ले आसा, पंच जाल्ले आसा, कितलीं वर्सां तुमी राजकारणाक आसा. तुमच्या टायमार अशें केन्ना जाल्लें अशें पयशांचें वांटप जावं अशें कितें? ना, हें हांव फर्स्ट टायम पळयता. हांव 99 पंच आसलो आनीक 86च्यान हांव रितसर BJPचो कार्यकर्ता आसलो. जेन्ना हांव श्रीपाद भाऊ पळय जो लोकसभेक बसलो त्या वेळाचेर हांव आमच्या बुथाचेर पोलिंग एजंट आसलो. तेन्नाच्यान आमी BJP काम करताले. 2017 ह्याच मनशान म्हाका धमकी दिली आनी ही धमकी जी आसा ती जाहीर करतलो हांव. फाल्यां सोमाराक रिजल्ट जावया की जाहीर करतलो हांव. आनीक जे पळय हें आसा की हो मतदारसंघ बांदलेलो आसा, हे पळय आसा तो मतदारसंघाक हे लोक सगळे हेका वळखतात आनीक हेका तर भीक घालची ना. आनी आमी विनींग कॉन्फिडंस आतां कितलीशीं तुमचें मार्जीन कितलीशीं आसतलें आतां सद्या? आमी मार्जीन सांगता, आमकां मार्जीन मॅक्झिमम मेळटलें, मॅक्झिमम. पूण तरी सुद्दां म्हणटा आमी विन जाले की विन जाले. कारण एक हांगा मिनिस्टर
त्या चीफ मिनिस्टर जावं बाकीचे त्यांचे पदाधिकारी हांगा येतात आनी तेंचेर इतली पाळी पडलेली आसा की डोर टू डोर भोंवपा सारकी आनी मिनिस्टरां हाडपा सारकी चीफ मिनिस्टरां हाडपा सारकी ते सादेशा झडपी इलेक्शनाक जर ही परिस्थिती तेंचेर येता आहा की तेंच्या पोटाक कावळे उठलेले आसात